like, subscribe and get notified. The Jambaulim Shigmo festival traditionally begins with the worship of the holy Shrifal, coconut, at the residence of late Shri Purushottam Keni, near Vithal Mandir in Komba, Margao, before the procession to Jambaulim. The sacred coconut of Jambaulim Shigmo at the Keni house, Komba, the coconut will be taken to Jambaulim in procession on Thursday evening. मडग्रामस हिंदू सभा जो जांबावलेचो शिगमो सादर करता ताजो नाल्ल केणी कुटुंबाच्या घरान दवरतात। होळी जावन जो बुधवार येता त्या दिसा तो नाल्ल हांगा दवरतात आनी दुसरे दिसा बिरेस्तार म्हणजे त्या दिसा तो मोठ्या दबाज्यांत मिरवणूक काडून मडगांव शहराची मिरवणूक काडून तो जांबावले व्हरतात आनी थंयच्यान मागीर जांबावलेचो फुडलो शिगमो सुरू जाता। हे नाल्ल जवळपास 100हून अधिक वर्सां जालीं हाजी हांगा हो नाल्ल ह्या घरान दवरतात आणि हिस्टॉरिकल रेकॉर्ड्स पळयल्यार जवळपास 1913 पासून ताजो रेकॉर्ड मेळटा पूण ताजे पयलींच्यान सुद्दां ती परंपरा आसा अशें सगळे मानतात। आनीक मागीर बिरेस्तारा जसो नाल्ल जांबावले पावलो की शुक्रार शेनवार आयतार सोमार जांबावले नाटकाचे कार्यक्रम जातात। त्या भायर लोकांक महाप्रसाद आसता दोनूय वेळ दनपारां आनी रातचो आनी लोक मडगांवकार थंय वचून रावतात म्हणजे रुमाची वेवस्था आसता। आनी मंगळार दिसा मागीर दामबाबाचो जो गुलाल जाता तो आख्खे गोंयांतलो सगळ्यात फामाद गुलाल आनी बिरेस्तारा मागीर धुलपेटीचो कार्यक्रम जावन हे कार्यक्रमाची 8 दिसांचो शिगमो सोंपता। दामबाब जो मडगांवकाराचो ग्रामदेवत आसा ताजो आशिर्वाद सदांच मडगांवकारा फाटल्यान आसता आनी दामबाब ही आपली सासाय दवरून हो कार्यक्रम बरे भशेन करून घेता। सगळ्या मडगांवकारा कडेन आनी गोंयच्या लोकां कडेन मागता की तांणी ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम येवचें।